सर तुम्ही पेपर लिकाचो इश्यू कसो पळयता? कारण आयज रिपोर्टान अशें आयकपाक येता की व्हायस चान्सलराचें नांव येता, रजिस्ट्राराचें नांव येता. सो एक कितले घातक आसा जे गोंयच्या भुरग्यां खातीर? जे म्हाका कितें दिसता जाणा, हे एक सिस्टम चालू आहा हांगा. आमचे बरे इन्स्टिट्यूशन आसात ते. शाळा आशिल्ले तुमी जाणात कितले भुरगे आनी कितले लोक शाळांत शिकले. शाळा देर वर द वन्स अपॉन अ टायम आमगे पॅरिश स्कूल आनी शाळा हे दोन आसताले गांवांत आनी ते बरे शिक्षण दिताले आनी लोक इतले व्हडले व्हडले मनीस जाले थिंगसान भायर सरोन. आयज ते हूंय सीएम म्हणटा शाळा बंद जाता, लोक शाळांत वचना म्हण. हे कित्याक? कोणाचो फॉल्ट तो? आनी सेम गोवा युनिव्हर्सिटी आता सगळे पॉलिटिक्स करून लोकांक आमचे डिजर्विंग कॅन्डिडेट आहात ते गोंयकार तांकां चान्स मेळना, ते वयतले भायर, ते आनी हूंय वयतले आनी भुरगे कित्याक शिकपा जाय असले इन्स्टिट्यूशनांत रँकींग स्लिप जाता तेन्ना. आमी आमच्या टायमार आमकां ऑप्शन नाशिल्लो, आमकां फकत कॉलेज आशिल्लें आनी आमी वयताले ते कॉलेजीक. पयस लागीं आसलो ते नाल्यार आमकां थोडे ऑप्शन थोडे हांव जाणा मडगांवसून सेंट झेवियरा वयताले म्हापशा BSc हें करपाक मायक्रोबायोलॉजी, तेन्ना फकत थिंग आसताले. देखून एक सब्जेक्ट तुका आसा जाल्यार तुका उमेद आसा जाल्यार शिकपाक तूं पयस पासून वयतलो. म्हूण दुसरे इन्स्टिट्यूशन सगळ्यात पळय प्रायवेट कॉलेजीस आहात ते डीम्ड युनिव्हर्सिटीज म्हणून ते कॉलेज आसात तेंगे रँकींग गोवा युनिव्हर्सिटीचे पासून माय सुपिरियर आसा. आनी आमगे गोवा युनिव्हर्सिटी UGC डिग्रेड करून आसा. कित्याक जाता ते काय म्हणलें ते पॉलिटिक्स म्हणून. आनी पॉलिटिक्स कित्याक? दोन वस्तू आसतात. एक तुगे मनशे हॅक करपाक आनी दुसऱ्यांक फाटल्यान दारान हाडपाक आनी ते मागीर युनिव्हर्सिटी उक्ती करतले आनी बिझनस चलयतले. आनी तुमी पळयले हे BJP पक्षांनी कितले प्रायवेट युनिव्हर्सिटी ते लोकांक आमकां फुकट दिवच नात. मुगेले एक फिलॉसॉफी आसा, एक प्रिन्सिपल आसा. तूं येता जाल्यार खूंय लायक आमचे IIT आसात, राजस्थाना आसात, मुंबय आसतात, तामिळनाडून आसा, वेस्ट बेंगॉल हूंय तूं पळय 50% जमीन सरकार दिता, लोकल सरकार दिता. 50% रिजर्व करतात लोकल भुरग्यांक. एश कोन तुमी दितात जाल्यार तांकां 50% आमची गोंयकारांक एडमिशन गॅरंटीड कंपल्सरी आसपाक जाय आनी फीज पासून तुमी रॅशनलायज करूंक जाय. कित्याक आमगे लोकांक इतले लाखांनी फारी करूंक जायना. अदरवायज दीस एड्युकेशन हॅज बिकम अ कॉमर्स, इज बिकम अ बिझनस. कळ्ळें? सो दॅट इज वाय गोवा युनिव्हर्सिटी स्लिप डावन जाता आनी ते वयतले आनी एक दीस गोवा युनिव्हर्सिटी बंद करून पडटले. फकत डिग्री सायन मारून दिवपाचें इतलें. आनी ते पासून त्याची गरज नाका. कित्याक डीम युनिव्हर्सिटी ते युनिव्हर्सिटी सर्टिफिकेट दितले, ते डिग्री दितले. तुजी गरज ना. तुगे बंद करून पडटले, ICUन घालून पडटले आनी एक दिसा रिट्रेंच करून पडटले स्टाफाक. सर दुसरो इश्यू